बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सकाळची पेटवणी. म्हज्या जेजू, आयच्या दिसाची सगळी म्हजी चिंतना, उतरां आनी कोरण्यो, कोश्ट आनी संतोष हांव तुजे बरोबर सर्गींच्या बापाक भेटयतां. आंकवार मारयेच्या काळजा वरवीं सगळ्या मनशांच्या तारणा खातीर क्रिस्तांवां आनी सगळ्या मनशां मदें मोग आनी एकवट वाडचे खातीर आनी पवित्र सभेच्या सगळ्या गरजां खातीर आमेन. D25 हे गायन आमी उच्चारतले. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कोर, क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कोर, क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कोर, नाणोय म्हाका उदकान कडवळाच्या, पवित्र कोश्टानो म्हाका घोट कोरात. तूं बरव्या जेजू चितान म्हाका आयक, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. तुजे सोडशिल्लो खोडसरून कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका निवार. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सोडशी येवंक तूं म्हाका फर्माय. भक्तां सांगाती तुका वाकाणच्या सासणाच्या सासणांक आमेन. बल्या आनी निटवायेच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें कालीस तुज्या काळजा सारके. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग, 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 दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. कोतावीण काळजांकवार मारयेच्या विनोद कर आमचे पासून. बोल्या आनी आनी निटवायेच्या निटवायच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग, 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 दुलोबा काळजा अंकवार मरेच्या जा तूं म्हजें साल्वासांव. बोल्या आनी निटवायेच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें कालीस तुज्या काळजा सारके. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग, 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 कोतावीण काळजा अंकवार मारयेच्या जा तूं म्हजें सर्वस्व. बोल्या आनी निटवायच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग, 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 दुलोबा काळजा अंकवार मरेच्या जा तूं म्हजें साल्वसांव.
बोल्या आनी निटवायच्या काळजा जेजूच्या, कोर म्हजें कालीस तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या, जा तूं म्हजो मोग, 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 कोतावीण काळजांक वर मरयेच्या, जा तूं म्हजें सर्वसांव. भोव पवित्र काळजा जेजूच्या, चुचुरे तूं आमचे कोर, कोत नसलेल्या काळजांक वर मरयेच्या, विनोदी कोर आमचे पासून. जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मानांक मागणे. सोम्या जेजू, आमचे थंय तुज्या मितमेर नासलेल्या मोगाचे खुणेक तुज्या पवित्र काळजाक मान दिवंक नव्यान तुजे सेवेक आमकांच आमी ओरपून दिता. आमचें जिवीत तुजेर थारावन जेवंक आमकां शिकय. सगळ्या आमच्या कर्तुत्वांनी सुखांत आनी दुखांत, खुशाल आनी फळादीक वावरान तूंच आमचें जिवीत आनी उजवाड म्हूण समजून आमचो भावार्थ आनी विस्वास तुजेरूच आसूं दी. दिसान दीस आमचे थंय तुजी ओळख वाडूंक, तुजो मोग खोल जावंक, तुजो पाटलाव चड आनी चड उर्बेन करूंक आमकां कृपा दी. सोम्या हांगा जमलोल्या आमचेर सगल्यांचेर, आमच्या कुटुंबांचेर आनी सोयऱ्यांचेर, इश्टांक आनी शेजाऱ्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सदांच आमच्या गरजांनी तूं पावताय. कितलेय कोश्ट आमचेर आयले जाल्यारूय तुजी खुशी करूंक आमकां बळ दी आनी आमकां खोरी आनी सदां तोखता तसली शांती दी. तुज्या पवित्र काळजाची भोगती, दुसऱ्यांचें सूख दूख भोगपाची ताकद आमच्या काळजांनी घाल. तुज्या काळार तुजे सोरशीं आयिल्ल्या सगल्यांक दयेन आनी मोगान तुवें वेंगयलोय. तशेंच आमचीं मनां आनी काळजां त्याच मोयपासान भर. ह्या मोडलेल्या संवसारांत तुजे शांतीचे दूत आमकां कर आनी अशें आमच्या ह्या काळार तुजे मोगाचें, नितीचें आनी शांतीचें राज आमचे मदें येवं. तुका जाय तें जेजू लागीं माग. हें सगळें आमी आमच्या सोम्या आनी तारोका तुजे लागीं मागता. तुजो बापा आनी पवित्र आत्म्या बरोबर जियेताय सासणाच्या सासणांक. आमेन.
सुरवातेक सगळी उबी रावया, गायन घेवया A8 पेज 4. Nevace bedi soriaweta, kuszalkaj zodos makaditalia. Nevace viswas torunaweta, devashi haweta. Tuzos vat mojedgar, tu viswashi mun kolon. Tuzos vat mojedgar, tu viswashi mun kolon. Nevace vedi soriaweta, kuszalkaj zotos makaditalia. Devashi viswas torunaweta, devashi haweta. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडेता. तुका आवडेता. आयज जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दोबाजीक परब आनी ही परब संभ्रमता अनिता आनी एंड्रू नोगेरा. खरेच भशेन हे फामिलीचेर देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. तेच बरोबर आयज हे मिसाची भेट भेटयल्या टेरन्स लोबो आपल्या वाडदीस समयार ताचेरूय देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. आयज जॉर्डन नोरोना आनी विन्सेंजो फेर्नांदीस आपलो वाडदीस समरमतात. ह्या भुरग्यांचेरूय देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. दुसरीं भाव भयणां जावं आपलो वाडदीस वो काजराचो दीस मनयतात तांचे सगल्यांचे देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत हांव मागता. सगल्या पिडेंत आसलेल्या भावां भयणीचो उगडास करून तांचेय पासत ह्या मिसांत आमी मागता. अदीक करून कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टावतल्या सगल्या भावां भयणी पासत आमी मागता. आमच्या जोण्याकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जेजूचें काळीज बोगसण्याचें, मोगाचें, शांतीचें, दयाळायेचें जायते जेजूच्या काळजांतल्यान हो मोग व्हांवता आनी आमकां सगल्यांक होच मोग जेजू फावो करता. खरेच भशेन जेजूच्या कुर्साचेर आसतना कूड एक बालो घेवन थोपलो आनी उदक आनी रोगत व्हांवलें. ही ती झोर जेजूच्या मोगाची. हेंच मोगाळ काळीज जेजूचें आमी घेवन आमी मोगाळ जावन खरेच भशेन आमकां सगल्यांक देवीक कुरपेन, मोगाचे कुरपेन बोर म्हूण मागुया. चुकल्यात आमी जायते फावटी. देवाचे काकलुतीक सगलीं उलोव मारून म्हणुया, हांव पत्की सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच सांकवार मारेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन.
Somjaka glódkor, somjaka glódkor, glódkor. Krista glódkor, Krista glódkor, glódkor. Somjaka glódkor, somjaka glódkor, glódkor. मोहिमा देवाक उंसोर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या रया सोद पदवेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिनवासता तुझ्या थोर वैभवा पासत आम्ही तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकलूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा, आयच्या दोबाजीक पोरबे दिसा तुझ्या प्रितीवंत पुताचें काळीज आमी आनंदान वंदिता आनी ताच्या ओप्रिमीत मोगाच्या देण्याचो दिनवाशी काळजान उगडास करता. हे सदां वावते जोरींतलें देवीक जिवीत आनी तातूंत आटापलोली कुरपेची सुबाम देणी घेवन दादोशी जावंक आमकां फावो कर. या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दुसरे समृद्धीच्या पुस्तका वेले वाचप. मोइसेसान पोरचेक म्हणलें, तुमी तुमच्या सर्वेस्परा देवाक संस्कारलोली पोरसां प्रितुमेच्या सगळ्या पोरसां मदली तुमकां सर्वेस्परान आपलें दायज करूंक विचून काडल्यांत. सर्वेस्परान तुमचेर आपलें कालीज दवरलां आनी तुमकां विचून काडल्यात. येरा पोरसां परोस तुमी सोंकेन चड म्हूण न्हय, कित्याक सगळ्या पोरसां परोस तुमी सोंकेन एकदम थोडी आसल्यात. पूण ताणें तुमचो मोग केलो देखून आनी तुमच्या पुर्विल्ल्यांक दिल्लो सोपूत पाळचे खातीर सर्वेस्परान आपल्या बलिश्ट बावल्यान तुमकां भायर काडल्यांत आनी गुलामपणाच्या घरांतली इजिप्ताच्या राजा फारोवाच्या हातांतली तुमकां सोडयल्यांत. सर्वेस्पर तुमचो देव खरोच देव म्हूण ओळखून घेयात. तो विस्वाशी देव आनी आपलो करार तो सांबाळटा आनी ताचो मोग करतल्या आनी ताच्यो आज्ञा सांबाळटल्या हजार पिणकांक तो आपले बळेपण दाखयता. पूण आपलो द्वेस करतल्यांक तांच्या जिवितांतूच खास्त लायता. आपलो द्वेस धरतल्याचो नाश करूंक तो पाटी सोरोना. ताच्याच जिवितांत ताचेर खास धाडटा. म्हणटूच आयज हांव तुमकां दिता त्यो आज्ञा हुकूम आनी कायदे तुमी पाळूंक जाय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब.
ताची भोक्ती करतल्याथाय सर्वेस्पराचो मोग तोखता सासना सासनांक सगळीं म्हणया ताची भोक्ती करतल्याथाय सर्वेस्पराचो मोग तोखता सासना सासनांक ओत्म्या म्हज्या गांव गांव सर्वेस्पराक दिनवासून ताचें पवित्र नांव वयर काड काळजांतसून ओत्म्या म्हज्या गांव गांव सर्वेस्पराक दी आर्गां कदीच विसरूं नाका ताच्या मोगाची दाणां जबाब ताची भोक्ती करतल्याथाय सर्वेस्पराचो मोग तोखता सासना सासनांक सगळे तुजे ओकमान मोगाचो देव बक्षिता सगळ्या तुज्या वायटाक गुणाचें वखद दिता जिवीत तुजें खरेंच फोंडांतलें सोडून काडटा माथ्यार घालता मुकुट मोगा कोणवालायेचो साबाब ताची भोक्ती करतल्याथाय सर्वेस्पराचो मोग तोखता सासना सासनाक नितीन फांकतात सगळीं ताची वर्ती कर्तुत्वां जुलूम भोगतात तांकां दोयेन मोगान तो राखता मोइसेस आपल्या चाकराक आपले गूट उक्ते केले इस्रायला मुखार फांकयली आपली नवला साबाब ताची भोक्ती करतल्याथाय सर्वेस्पराचो मोग तोखता सासना सासनांक यावे दोयाल मोवाल सगळोच माये मोगाचो रोखडोच रागार जायना काकलुतीचो थेवो तो आमच्या व्हडा पातकांक फावो ती खास्त तो लायना आमच्या गुणावाचे फाव ते फारीकपण घेना जबाब ताची भोक्ती करतल्याथाय सर्वेस्पराचो मोग तोखता सासना सासनांक बागीबोन जुवावाचे पयले चिटीवेले वाचप म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यानो एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग म्हणल्यार देवा करचोच आनी जो कोण मोग करता तो देवा थावन जल्मला आनी देवाक वळखता जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें हांव मोग म्हणटा तो हो आमी देवाचो मोग केला तो न्हय पूण ताणें आमचो मोग केला तो आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यानो देवान जोर आमचो इतलो मोग केलो आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय देवाक कोणेच कदीच पळोवंक ना पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सोवे जियेता आनी ताचो मोग आमचे सोवे सोपुर्णायेक पावला ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला हे खुणे वरवीं आमी ताचे सोवे जियेता आनी तो आमचे सोवे जियेता म्हूण आमकां कळून येता बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारो कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां आनी हाची आमी गोवाय दिता जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता ताचे सोवे देव जियेता आनी तो देवा सोवे जियेता देव आमचो मोग करता हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास ठेवला देव म्हणल्यार मोगूच जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोवे जियेता आनी देव ताचे सोवे जियेता देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार उद्गार
Sorbes porak soy soy, sorbes porak soy soy, sorbes porak soy soy. Sorbes porak soy soy, sorbes porak soy soy, sorbes porak soy soy. मोजें जू तुमचेर घेयात आनी मोजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानबीक काळजाचो. Sorbes porak soy soy, sorbes porak soy soy, sorbes porak soy soy. Sorbes porak soy soy, sorbes porak soy soy, sorbes porak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुल्ल्यांक उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका दिनवासता. ओय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच वळखना बगोर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच वळखना बगोर एकलोच पूत, आनी ज्या मनशांक पूत आपले कुशेन बाप दाखयतोच. सगलीं तुमी कोश करतात आनी ओज्याच्या बाराकाल आसात तीं म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जू सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, एप्रील मायाच्या म्हयन्यान चड गरमी जाता. जीव बारान थकता. जोड जाता तेन्ना जायतीं जाणां जोरीशीं वेता उदक न्हावंक. आनी हे जोरींतलें उदक उक्ती जावन आसा. इट इज मेडिसिनल. जायते तरेक बऱ्याक पडटा. थंडगार जीव जाता. तें उदक दोळ्यांकूय बरें, पिवपाकूय बरें. पूण एक मात, ही जोर आमी सोदून काडून गेल्यार ताचो ओरोम खंय तो मेवचो ना आमकां. खंय सुरू जाता ती. दोंगरायलें तें उदक देंवन येता आनी आमकां थंडगार करता. जेजू जिविताची जोर. ताचो ओरोम आनी ताचो शेवट मोगाचो जालो. आनी जशें जोरींतलें उदक ओकती तशें देवाचो मोग जावन आसा मेडिसिनल उक्ती जावन आसा. आयज जेजू म्हणटा, म्हजेशी येयात आनी म्हजे लागीं शिकात. हें जेजूची जोर. तुमकां शांतीताय जाय, तुमकां ल्हानवीकाय जाय, तुमी बोगसण्याची मनशां जावंक जाय, मोवाळ दोयाळ जावंक जाय, हे जोरेशी येयात आनी तुमकां समाधान मेळटलें. तुमकां जिवीत मेळटलें. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां दुसरे समर्तीच्या इस्रायल पोरजेक देव मोगान विचून काडटा साल्वार करूंक. तुमी तुमचो आंकडो व्हडलो म्हणून न्हय,
सगळ्यान देसावन तुमी ल्हान, पूण तुमच्या मोगान हांव पडलां. तुमकां हांव साल्वार करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योन जुवांव म्हणटा, देव म्हणल्यार मोग. आमी जरी तर एकामेकाच्या मोगान जियेलीं जाल्यार तुमचे सगळें देव आसतलो. हो तो देव, मोगाचोच देव. आनी जेजू आपल्या कुर्सार रावून हो मोग आमकां सगल्यांक उगडापो करता. देखून जायते पावट जेजू म्हणटालो, तुमची काळजां दारून करिनाका. भाव भयणीनो, जायते पावट अशें म्हटलेलें आमी आयकलां, काळीज नासलोलो, दारून काळजाचो, हार्टलस पर्सन. भाव भयणीनो, असलो स्वभाव, असली वागणूक कोणाक मानना. दारून काळजाचो, हार्डन हार्ट. भाव भयणीनो, ज्या मनशाचें काळीज मोवाळ आसता त्या मनशाक बोगसणें दिवपाक, वेंगोवपाक, समजोवपाक सोंपें जाता. दुसऱ्याचें दूख कोश्ट समजोवपाक सोंपें जाता. थोडे फामिलींत वांगडे आसतले दारून काळजाचे, पडलेले लेगून ना. भाव भयणीनो, जायते पावटी आमचे सगळें इनडिफरन्स भितर सोदता. आपणाक दुसरो कितेंय करूं पडलेलें ना. ताचे सगळें मोगूच न्हय, ताचे सगळें आस्ते मुखामोळ देखून दाखोवपाक आमकां जोड लागता. असली मनशां दारून काळजाची. काळजांतावन जेजून बोगशिले सगल्यांक. काळजांतावन जेजून वेंगोयले. फारिजियो, धर्मशास्त्री आनी हेर सगळे जेजूच्या कुर्सा मुडी आसले ते भालो घेवन लेगून आयलेत. पूण ताचें काळीज मोवाळ. आपले दोनी हात विस्तारले आनी तांकां सगल्यांक बोगशिलीं. असलें बोगसण्याचें काळीज आमकां मेळूंक ह्या जेजूच्या पोरबे दिसा आमी मागुया. सगल्या सगळें दोयाळ जावंक, शांतीताय हाडूंक जेजूचें काळीज शांत. आमच्या उतरांनीच, आमच्या आजीरपणानूच शांती हाडूंक जाता. हें जेजूचें काळीज, ताचे गूण, उक्ती गूण आमकां फळां बरीच जावंक हे पोरबे दिसा कृपा मागुया. उबी रावया. आमचो बाबा देवाचेर उचारून म्हणुया, सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांबावलो, आंकवार मरयेंतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुस्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एककार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी ह्या वेळार देवा मुखार घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूच्या काळजाची मोवाळाय आपल्या जिविताचे वागणुकेंतल्यान सगल्या मनशाकुळाक चाकूंक दिवंक तांकां कुरपेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. राजकारभार चलयतल्यांनी आनी अदीक करून आमच्या भारत देशाच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी नितळ काळजान पोरजेची सेवा करून म्हूण आनी दर एका नागरिकाक आपल्या काळजाची भावना उक्ती करूंक आनी काळजाचे आवडे साकार करूंक
मोजत केल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. दर एका मनशाच्या काळजान देव जियेता. हे सोत आमी सगल्यांनी वळखून आनी सगल्या मनशांक फावो त्या मानान आनी मोगान आमी लेखूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी जेजूच्या काळजाची भोक्ती वाडूंक म्हूण आनी जेजूच्या काळजाच्या शेगुणांनी आमच्या कुटुंबाचो दर एक वागडी वाडूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. इल्लोसो वेळ उगीच रावन आमची खासगी गरजो मागणी देवाक आमी सांगुया. जेजूच्या काळजा सारकें आमचें काळीज कोर म्हूण मागुया. आयज परब समरमता अनिता आनी एंड्रू नोगेरा सायबा तांचे तुजो आशिर्वाद घाल. आयज वाडदीस समरमता टेरन्स लोबो, जॉर्डन नोरोना, विन्सेन्सो फेर्नांडीस आनी रोशेल डिकुना ह्या भुरग्यांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टवतल्या भावां भयणांक तुजी पेकोवणी दी. घरान झगडीं जाता, शांती ना, दुस्मानकाय वाडल्या. असल्या कुटुंबांनी तुजो मोग आनी पेकोवणी फावो कोर म्हूण मागता. सर्गीच्या बापा, ल्हानविकायेन आनी खालत्या काळजान ही आमची मागणी तुज्या फुड्यांत आमी दवरल्यान ह्या मागण्या वरवीं आमकां सगल्यांक तुज्या मोगान बोर म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बेटवणे वेळार गायन घेवया C30 पेज 41. रूपे bangar maginan, ako sonsatu sonsaiba, amchi kalza tukasan, koshin mumpang nitatoka, amchi kalza मोच्या बाबा भणीनो हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सौर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पृथ्वीवंत पुताच्या काळजाचो उतरावरतो मोग पळोवन हें आमचें बलिदान दोयेन मानून घे. आमच्या असक्तायेक लागून आमी परतून परतून तुका अपमान करता. तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकलुतीन आमच्या अपराधांचें बोगसण आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता.
सर्वेस्पराक आमच्या देवा देन वासुया. वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर कड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या त्याच्या कोणवणांतलें व्हांवलें रगत आनी उदक, जिवीत दितोलें संस्काराची पवित्र सोबेक फुटली झोर, सोडवणेचे झोरींत संतोशान तान बागोवच्याक आपल्या विदलोल्या काळजान सोडवणदार सगल्या मनशांक आपयता. देखून आतां दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, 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 Golbaraco sorvesportu, Sorgani sosal bola tuja voi pawan, un sorgi yukasoisoi, Sorvespora cenavi, yetatakaso, un sorgi बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगत्याची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसोने मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गुटपोर गोटुया. तुझ्या कुसा आनी पुनः जीवन बनावरी तुवें आमकां सोडवली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनव जिवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत
ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून जी कोण आमची भाव भयणां ह्या संवसाराक अंतरल्यांत तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आयचे दिनवासनेचें मीस भेटयलां अनिता आनी एंड्रू नोगेरा. तशेंच आयज आपलो वाडदीस समारंभता टेरन्स लोबो, जॉर्डन नरोना, विन्सेन्सा फर्नांडीस आनी रोझेन डिकुन्या ह्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागतांव. अशें आंकवार मारिया देवाचे माय सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जोजे, भाग्यवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाव भयणीनो, आमचें जिवीत मोगाचें करूंक आमी पयशे फारीक करूंक नाका. ते आमच्या सैबांत आमचे भितर आसा. आमी फकत देवाची कृपा मागूंक जाय आनी देवाचे कृपेचे जोरींतल्यान आमच्याय जिवितांतलो मोग व्हांवतलो. आयजोच मोग जो जेजून आमचे सवें दाखयला ताच्या काळजांतल्यान तोच मोग आमच्याय काळजांतल्यान दुसऱ्यांक दिवंक आनी मोगाळ जावंक आमकां जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. हसत्या तोंडान मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिलये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कर. देवाचे शिलये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कर. देवाचे शिलये संवसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजे सोट्टी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तुजे कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती.
शिळेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेलार गायन घेवया D16 पेज 55. जेजू म्हज्या किरकोळ म्हजो आत्मा मनशांक जाल्यार ताची विटूच येतली तोरी तुजे काळीज मोवाटोले म्हाका तसोच सोडून वचो नाका तोरी तुजे म्हाका तसोच सोडून वचो नाका दांडूक लागल्या म्हज्या आत्म्याक जेजू म्हजे खांतूच स्वर्गा वेल्या उण्या ये जेजू ये तुका आशान रावता तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना ये जेजू ये तुका आशान रावता तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना. ओत्मीक कोमुन्याचो आक्त. म्हजे जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत या म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्म नाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, ह्या प्रितीमोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. ताचे वरवीं स्वयंबा व्हरतो मोग आमच्या काळजांनी पेटय आनी अशें तुज्या पुता जेजू सरशी आमकां ओदीक ओदीक ओडून घे आनी आमच्या भावां भयणी सवे तो खरेंच जियेता म्हूण ओळखून मोगान तांची चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सगळ्यांक तुमकां जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची कुशाल बरीत परब आवडेता. तुका आवडेता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
शेवटाक गायन घेऊया R23 पेज 187. Kalsa Jezucha Dokta Mokan Petloya Doria Kulpecha Muniskola Asra Petoi Kali Samche Mokanducha Petoi Kali Samche Mokanducha